जाल्लो आनी सद्याक तुमी भायर आयिल्ल्या कितें एक्झॅक्टली? कितें आमकां लोकांक कित्याक धाडले? आमकां MLA म्हणून आमकां एसेंब्लीक कित्याक धाडले? फकत रस्ते करपाक, फकत लायट चोवपाक, गटर करपाक? आमकां लोकांक धाडले, आमकां लेजिस्लेट करपाक, हांगा गोंयचे पासत लॉ करपाक. गोंयच्या लोकांक कितें बरें आहा त्या लॉ करपाक गोंयच्या लोकांक फायदो जावपाक जाय. आनी जे लॉ वायट आहाय गोंयकारां पासून ना ते उपोज करपाक. सो आज गोंयकारांक कितें जाय? गोंयकारांक जाय तेंची जमीन सांबाळलेली, तेंची शेतां सांबाळलेली, तांचे न्हंय सांबाळलेल्यो, तांचे भुरग्यांक जॉब, गोंयकारांक जॉब मेळ्ळले. सो हे इश्यू लोकांचे आनी हे इश्यूज घेवन आमचे सगळे MLA एकठांय जावन सगळ्यांनी बील घायला. टोटल 21 बील घायला. ही डिस्कशनां येवपाक इंट्रोड्यूस जावपाक जाय आनी सगळ्यांनी डिस्कशन करपाक जाय आनी पास जावपाक जाय. आतां अजून पासून 4 वर्सां जालीं ऑपोजिशनाचें एकूय बील येयना आनी खंयचो आमचे बरे गोंयकारांक पासत आमी बील घाताय ती येयना. आनी तुमी चोयलां आसा रुलिंगाची नाका ती रातची आतां रातची पास जाताय ती नाका ती बिलां. सो आमची डिमांड कितें आहा? आमची जी बील घातली ती आमची इंट्रोड्यूस जावची, डिस्कशन जावची, सगळ्यांनी उलोवची आनी पास जावची. वायट आहा जाल्यार कळटलें कोण सपोर्ट करता कोण सपोर्ट करना ती. एटलिस्ट इंट्रोड्यूस जावपाक जाय, डिस्कशन जावपाक जाय. आतां 4 वर्सां जालीं आनी 1 वरां उरलां. आतां आनी कोण एसेंब्ली जातली जाल्यार खबर ना. आतां आख्ख्या गोंयच्या लोकांची डिमांड आहा ही बिलां आनी गोंयकारां पासत सांबाळपाची. ही कितें बील घाल्ला ती सगळे गोंयकारां पासत, कोणाचें पर्सनल कांय ना हिंगा. आनी हें डिस्कशन जावपाक जाय म्हणून आयज हे आमी प्रोटेस्ट केल्ले आनी स्पिकराक डिमांड केला, हेजे प्रेशर घायल्लो आहा ही बिलां आमची आहा ती हाडची म्हणून आनी डिस्कशन जावची. आनी ती जावं ती कोणा पॉझिटीव आहाय नेगेटीव ते उलोवन दी सगळ्यांक कळटलें. गोंयकारां पासत कोण झगडटा कोण झगडटा भायल्यान सगळें म्हणटा आमी गोंय राखपाक जाय, गोंय सांबाळपाक जाय, आमी गोंयचे पासत. पूण प्रॅक्टिकली आतां येयलें जाल्यार ती कळटा कोण एगेन्स्ट आहाय ते गोंयकारां पासत. हांवें कळ्ळें डिमांड आमचो कितें ही बिलां इंट्रोड्यूस जावपाक जाय, डिस्कशन जावपाक जाय आनी गोंयचे पासत की बरें आहा ती बील पास जावपाक जाय.